हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका बापा, अर्घा तुका जेजू, अर्घा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान जाण एकल्या मी धीमी घालया. कोणी भायर आसा मुखार येयले कदला खाली आसा येया, मुखार भितर येया आनी आराधनान भाग घेत आसतना मागया. आमच्या सगळ्या गरजा खातीर, आमच्या समस्या खातीर, आमच्या कश्टा खातीर मागया. कित्याक तो आमचो दयाळ मोगाळ विस्वासी देव आमच्या सांगात आसा. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 24:4 आमकां म्हणटा. आयजाय चॅप्टर 54:17 म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हातयारां आज सुफळ जावची ना. तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हातयारां आज सुफळ जावची ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज त्या जेजूक आमी स्वागत करता आसतना आपुरबायेचे विस्वासाचे आज आमकां भावार्थान घट करचे एक उतार म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हातयारां ती ह्या वर्सा, ह्या म्हयन्यान, ह्या दिसांनी सफळ जावची ना. कित्याक म्हळ्यार तुजो समी, तुजो सडवंदार, तुजो जीवदातर तुज्या मदें येवन आसा. दोनी हात आमचे वयर पारया. दोनी हात. कोणें कितेंय सांगलां, आमच्या मतीं कितें पुरो आसा जावं फुडें सगळे सुमेच्या आतां समर्पण दिया. म्हणा आज जावं फुडें तुज्या मदीं जायत इराराय बेजाराय असकत काय आसा तर जेजूक स्वागत कर, स्तुती कर आणि स्वागत कर. हालेलुया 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 हालेलुया. We worship and praise you. दोन्ही हात वयर वर जेजू स्वागत करया. उंड्याच्या रूपार जेजू आमच्या मध्ये येऊन आसा. रायसो राय, धन्यसो धनी, आमचो जीवदातर, आमचो सोमी, आमचो सडवंदार, आमचो आधार. प्रत्येक तरा तिसरो दीस रितेरेसो कुटुंबाक आज हर एक कुटुंबाक आशीर्वादी जाल्ले जावं दी. हांव तुमच्या कुटुंबाचो देव जातलो. हांव तुमच्या कुटुंबाक आशीर्वादीत करतलो. दोन्ही हात वयर मारून जेजू स्वागत करया. जेजू स्वागत करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दोन्ही सगळे तांडूक तयार म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया. पदवी जेजू, पदवी जेजू. हालेलुया हालेलुया. महिमा वाकणे स्तुती, महिमा वाकणे स्तुती. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळे दोन्ही हात वर स्तुती करून वाढतला. हालेलुया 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 हालेलुया. वे प्रेज एंड थँक यू ग्लोरी. पदवी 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 महिमा राय सोराय तू जावन आसा जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जाण एकली ते जेजूक आमी स्वागत करया, ते जेजूक आमी आराधना करया. ताका आमी वाकणे आनी सगळे काळ जाता म्हणया आमी आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. दोन्ही हात वयर बारा. गळ्या आमची दांपे सगळे काळ जाता म्हणया आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन काळ जाता म्हणया आराधन. श्रीप्त जेजू आराधन करा. ताका स्तुती करया. त्या वाकण्या दिनवासिया खालत्या काळजान करताव तुका नमन करताव तुका भक्ती मोना खालत्या काळजान करताव तुका नमन आराधन सगळे काळ जाता म्हणया आराधन स्वादी सक्रामेंता
श्रेष्ठ आराधन करा आराधन सगळे तोंड उक्तर वडातळा म्हणा आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन सगळे मिळून आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता Eucharistan Jesu lagi आमचे दिश्ट कांसोव्या Psalm chapter 79 verse 13 म्हणटा कीर्तन 79 वळी 13 म्हणटागी आमी तुजी परजा तू सरयता तो शेळयो सासनाक तुका अर्घ दितल्या युगा युगा पर्यंत तुजी आमी स्तुती करतल्या तुजी आमी स्तुती करतल्या मोगाचेर हार पार घेवन कष्ट बेजाराय अडकळ्यो उणेपण घेवन ह्या सुवातेर आमी हजर जाल्या कीर्तनांत 80 वळी 14 म्हणटा की आमकां दळभराच्या सर्वेस्परा आमचेशी परतून ये सरकार थावन सकला दिश्ट घाल आनी पळय हे दाखवालेची जतन घे परतून कीर्तन 80 verse 3 म्हणटा कीर्तन 80 वळी 3 म्हणटा की देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली दोनी हात आमचे वयर बारया म्हज्या फाटल्या वडा तळ्यान म्हणा तुमी सगळे वडा तळ्यान म्हणा देवा आमकां परतून वयर काड वडा तळ्यान देवा आमकां परतून वयर काड आमकां जिविताच्या कश्टांतावन दुखीतावन खतीतावन वयरेचे जाल्यार तोंड उक्ते करून वडा तळ्यान देवाचे उतर म्हणया देवा आमकां परतून वयर काड देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दे आमचेर फांको दे आमचेर फांको दे आमचेर फांको दे आनी आमकां सडवण मेळटली वडा तळ्या आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सगळे आमची जबाब आनी आमकां सडवण मेळटली सर कष्ट अनवरतावन आनी आमकां सडवण मेळटली इराराय बेजार येतावन आनी आमकां सडवण मेळटली सर पिडेतावन आनी आमकां सडवण मेळटली सर अनवरतावन आनी आमकां सडवण सर विघ्नातावन हर एक समस्येतावन हर एक कष्टातावन आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण हालेलुया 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 दळभराच्या देवा दळभराच्या देवा आमकां परतून वयर काड आमकां परतून वयर काड सगळे वडा म्हणा दळभराच्या देवा दळभराच्या देवा खंयचे समस्या आसा तुज्या हातान वयर बाऱ्या वळा त्याचे जो आराधन करता आसतना जाण एकले म्हणया प्रत्येक तोंड उक्ते करून त्या दळभराच्या त्या उलो मारता आसतना ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारी आमकां सुटका सडवण गांवची भिरांत आमकां सण वेतली देवसर अधिकार ना जाग्याचेर बिझनेसाचेर कामाचेर कुडीचेर घराण्याचेर देवसरा अधिकार ना कितल्या घराबे आज कष्ट ते आसा कितल्या कुटुंबात झगडे दुबाव हिराराय बेजाराय अस्कात काय हाडल्ले पैसे नांत जाता जावफरो दिसपडतो ग्रास तांचे हातार मेळ्ळे पैसे म्हयन्याच्या अखेर पर्यंत तो म्हयनो काडूंक जायना हे सगळ्या समस्येत जेजू सुटका आनी सडवण लाभदी म्हणून दोनी हात वयर बार म्हणया दळभराच्या सर्वेस्परा दळभराच्या देवा आमकां परतून वयर काड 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 तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दे तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर
आमचेर फागो दे आमचेर फागो तुझ्या दे. मुखामळाचो परजळ तुझ्या मुखामळाचो आमचेर परजळ फागो दे आमचेर फागो दे. हालेलुया हालेलुया. आणि आमकां सडवण मेळटले आणि आमकां सडवण आणि आमकां मेळटली. सडवण मेळटले आणि आमकां सडवण मेळटली. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. Psalm 118 verse 7 सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर तो म्हजो आधार तो म्हजो आधार म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो गुडायता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता गुडायता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता हालेलुया जायत्याला काम ना विजाच्या समस्या आसा ह्या वेळा म्हाका प्रत्येक तरा आमी एक कुटाम जावन हॉला भितर येवकरिस्ताच्या मुखार जेजूच्या मुखार आमी हजार जावन मागता आसतना तो जेजू आमच्या मागणी आयकता कित्याक म्हणला ताणेंच म्हणला जो आपण शिप व्हरता अविस्वास सौदा वळी सौदा जेजून म्हणला म्हजेर जे कितें माग ते तुका मेळटलें माते प्रमाणे शिप व्हरता अविस्वासात वळी सात म्हणटा तुमी आज मागूंक जाय ते हांव सगळें तुमकां दितलो परंतु जरम्या प्रवाद्या पुस्तकान अविस्वास 3:3 वळी 3 म्हणटा की आज तुम्ही जण एकले म्हाका उलो मारशात जाल्यार तुमचे तोंड उक्ते करून तुम्ही उलो मारशात जाल्यार आज तुमकां गुप्ती संगती कळीत करतलो लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुमकां दितलो लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुमकां दितलो ती खंयची संपत्ती जावन आसा द्वितीनियमांत अविस्वास 28 वळी 8 म्हणटा की पयली संपत्ती जावन आसा पयली ग्रेस काय जावन आसा तुवें हाता घाल्या सर कामाचेर देव आशीर्वादीत करतलो फर्स्ट पॉइंट सगळं तुवें हाता घाल्या कितें काम आसा देव आशीर्वादीत करतलो दुसरें जावन आसा जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 सताचो पवित्र आत्म्याक तुमचे धाडतलो आनी पवित्र आत्म्यान तुमी भरतल्यात तिसरे संपत्ती जावन आसा जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 तुमचो सगळो फुडार तो आशीर्वादीत करतलो आनी बेसवानी भरतलो चौथी संपत्ती जावन आसा एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 तो तुमचे झुजतलो तुम्ही शांत रावंक जाय आज झुजची गरज ना कित्याक सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मार्फत तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो पांचवी संपत्ती जावन आसा प्रत्येक तरां तो तुमच्या मदें रावन तुमकां जैत दितलो जफानिया 3:17 एकलोचो बिझनेस जांफरो सगळो फ्लॉप जाला जांफरो नवे बिझनेस हात घालता आसय मुखार वयची वाट मेळना आनी टेंशन घेवन केदळाक कितें तुका चेस्ट पेन आसा हडत्यान दूख आसा आज ते सगळे हार पार जेजूच्या हातान समर्पण दी तुझे समस्या जेजूच्या हातान समर्पण दी सगळे तुझे उण्यापण समेच्या हातान समर्पण दी आज सगळे आज तुमकां जाण एकलो आशीर्वाद करू जेजू ह्या उंड्याचेर पर आमच्या मदीं हजर जाला परतून दोनी हात आमच्या वयर उबारया म्हज्या मोगाचेर दोळे आमचे धांपया एक ते जेजूचेर ते जेजूक आमच्या काळजांत आपया आमच्या जिवितान आपया आज म्हणटा की लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुका दितलो परतून तेच गायन म्हणया आमी ते जेजूक सांगे आराधन म्हणून काळज सातून आराधन करून ते जेजूक सांगे वळा तर स्तुती करा तर वाकण या तर दिनवास दोळे आमचे धांपया काळज वडा तळान म्हणा आराधन करता करता आसतना जे कितें तुवें जिवितान आयला ते सगळे तुका सण वेतले वळा सण वेतले वळा सगळीं सांगता म्हणया वळा आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन सगळे सांगता म्हणा आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन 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 स्वादी सक्रमेंता आराधन सगळे सांगता म्हणा वडतळा आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन स्वादी सक्रमेंता हालेलुया हालेलुया आराधन तुका जेजू महिमा वाकणी बदली तुका जेजू धन्यवाद लिपोवन दवरलेले संपत्ती दिता म्हटलें सांगलाय जेजू आराधन तुका जेजू महिमा पृथ्वी
स्तुती जेजू पदवी जेजू हालेलुया हालेलुया महिमा आराधन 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 हालेलुया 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 जाणेकल्या मी भरव्या जाणेकल्या मी भरव्या भायर रस्ते जाता जाल्यार भितर येवन ट्राय करा थोडोच वेळ 7-10 आमी हांगा आराधन मुक्षितल्या सगळ्या गरजेवंत तितून मागया तुमची गरजो तुमचे उण्यापण तुमची अस्कत काय तुमची कुटुंबां तुजो घोव बायल सांगात उबे रावा भुरग्यांक सांगात घ्या म्हज्या मगाचे न्हू आमचे समस्ये इतले वर्ते आसा की कोण एक पोटी ह्या समस्येतल्यान आमकां सुटका लाभयता म्हणून आमी आशेन आसावन जावं फुरो म्हज्या मगाचे न्हू केदळा तूं येवकरिस्ताच्या मुखार येताय केदळा त्या जेजूच्या मुखार येताय केदळा बावरतान मागताय एकच मनशाकुळाचें नांव तें प्रत्येक तरान आमकां कळीत आसता प्रमाणेच उतार म्हणटा की धर्मदूताच्या कृत्यांत 4:12 म्हणटा सगळ्या मनशाकुळा सुटकेचे सोडवण्याचे एक नाव जो आसा तें जेजूचे जावन आसा त्या नांवान सुटका मेळटा सर्वण मेळटा बाचावी मेळटा आशिर्वाद देवन येता कावजणी कंगालपण सगळे पयस वता आज म्हज्या मगाच्यान एक कुटुंब जावन आज कुटुंबा खातीर आज तिसऱ्याच्या रितीन कुटुंबा खातीर मागता आसतना आमच्या कुटुंबाचो धनी आमचो कुटुंबाचो राय आमचो जेजू जावन आसा कित्याक म्हणल्यार जेजूय कुटुंबान जल्म आसलो त्या खातीर जेजू कळीत आसा कुटुंबाचे समस्ये कुटुंबाचे कश्ट जेजू कळीत आसा जेजू मरियमा सांगत वाडलो जुजे सांगत वाडलो त्या जेजू सगळे कुटुंबाचे समस्ये कळीत आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या कुटुंबात जेजूक आपोवया जाकेवाच्या घरा जेजू गेल्ल्या वेळा जेजू म्हणालो ह्या कुटुंबाक साल्वासांव लाभला बादशावी लाभला पेद्रूच्या सासूमायच्या घरात जेजू गेल्ल्या वेळा तापान कडकडच्या त्या स्त्रियेक पेद्रूच्या सासूमायक जेजून कंप्लीटली बऱ्यापण लाभयलो आज वर्ते कश्ट हिराराय बेजाराय अस्कत असमदा जांफरो तुमच्या जाग्याची केस आसा जांफरो लॉनावर लॉन आसा जांफरो घरांत झगडी दुबाव भुरगीं उदरगते पावनात थंय स्टक जावन आज अडकळून आसात हिराराय बेजाराय तुमच्या जिवितांत दसून आसा हर एक हे पापसाहेब जाल्यार कुटुंबांत हांव जल्म मारलो हर एक सांत भक्त कुटुंबांत हांव जल्म मारले त्या खातीर आज कुटुंबा खातीर मागता आसतना विंगड जाल्ली कुटुंबां एक जावं दी कुटुंबाचे समस्येत कुटुंबांत सण आसूं दी जांफरो तुमच्या कुटुंबाक कोणें सांगला देव कितें माट केला म्हणला जांफरो इवन नाड आसा म्हणला जांफरो इवन नेडेची सुवात म्हणला जांफरो सरप त्या जाग्यार वेता म्हणला जांफरो जांफरो कितें कितें तुमकां सांगला जांफरो एकडी दोळे तुमचे दांपा इजाई प्रवाद पुस्तकांत 50:4 वळी 17 म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध आज खंयची सकत कोणी वापरलेली वय जाल्यार ती सुफळ जायना कित्याक ही भूंय रस्तो देव तुझ्या सांगात आसा सर्ग रस्तो देव तुझ्या सांगात आसा आज तो म्हणटा बाये कित्याक भियाते तुझो सोमी तुझो सडवंदा तो जीव जाता तुझ्या सांगात आसा इजाई प्रवाद आपूर बायन म्हणटा की तुझ्या विरुद्धास कोणें कितेंय करूं चिंतला माट करूं चिंतला जांफरो आनी कितें कर्ण्य करूंक चिंतला जांफरो तुझ्या घराच्या मसाद लिंब भरता जांफरो कोणें म्हणला तुझ्या जाग्यार पूर्ण दवरला म्हणला जांफरो उतार म्हणटा देवाचे तुझ्या विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयची हात्यार ती सुफळ जायना
खंयची नाड तुका लागची ना, खंयची सकत तुका लागची ना, कित्याक तूं त्या देवाचो जिवंत देवाचो भुरगो जावन आसा. सर्ग आनी संवसार तुजो जागो रचल्या देवाचो भुरगो तूं जावन आसाय. अधिकार देवान तुका दिला. जोशवाक देव म्हणटा, जोशवा तुवें उबारलेली भूंय आशिर्वादीत जातली. आशिर्वादीत, आशिर्वादीत, आशिर्वादीत. त्या खातीर तुज्या घराचेर कुटुंबाचेर ती आशिर्वाद आज तां पितीसपणां पातया नाकात. कोणेय सांगू दी तुज्या पुरता काम ना, कोणें कितें केलां म्हणून पुरो. तुजो गोपी येता, कोणें कितें केलां म्हणून पुरो. जावं नेड्याची सुवात म्हणला जावं तूं सांग, म्हज्या जेजूची सुवात ही जावन आसा, म्हजी जेजूची सुवात. पितीसपणां पातया नाका, पितीसपणां मोती व्हरी नाकात, कित्याक तुजो जेजू तुज्या मुखार हजर आसा. तुजो जेजू, तुजो जेजू, तुजो जेजू, तुजो जेजू तुज्या मुखार हजर आसा. एक घडी दोळे थांब. आज त्या काळजाचे काय पेक्षे तर माप. एक घडी तुझे दोळे थांब. जे काळजाचे काय पेक्षे तर माप. तुझ्या कुटुंबात दुबाव आसा गी, गो बायलांमध्ये ताळ पडना गी, गोवान सांगले बायलेक समजना, बायलेक सांगले गोवाक समजना गी. जायते विंगडपण तुमच्या भितर आसा गी. तुमचे झगडे शिराप गाळी पडून तुमची भुरगीं त्याच वाटे चलून वेते आसा गी. एक घडी तुझे दोळे थांब. आज त्या सुम्याक माग, सुम्या लगीत सांग, सुम्या लगीत सांग, जेजू ये म्हज्या काळजांत, जेजू ये म्हज्या जिवितांत, जेजू ये, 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 जेजू म्हाका सोडय, म्हाका सोडय, म्हाका सोडय, म्हाका सोडय, म्हाका सोडय जेजू, म्हाका सुटका लाभय, म्हाका सुटका लाभय. जेजू ये म्हज्या कुटुंबांत. तुझ्या गावाच्या सगळ्या समस्येची सुक्ती, तुझ्या भुरग्याच्या समस्येची सुक्ती आणि त्याची सुख सांग. सगळी तुझी दुकां दळान तुका भायर घाल्या वेळा. कोणे तुका अन्याय केला, कोणे वायट केला, कोणे नांव तुझें पाड केला, कोणे तुका आज नाका जाल्यार म्हणला, सगळ्यांक जेजूच्या समर्पण दी. काळजांत तूंच म्हणूंक सुरू कर. जेजू आपय तुझ्या काळजांत, जेजू आपय तुझ्या काळजांत, जेजू आपय तुझ्या काळजांत. जेजूक सांग, जेजू आपड, जेजू, जेजू, जेजू लिव्हिंग वॉटर, जेजू, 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 जेजू. तुझे दोन्ही हात दुखते दवऱ्या वेळा. देवसराची, खाळोकाची, अनकाराची वायट सकत रावोंक जायना, रावोंक जायना, रावोंक जायना, रावोंक जायना, रावोंक जायना, रावोंक जायना, रावोंक जायना. योकरिस्ताची दैवी सकत तुका स्पर्श करते असा वेळा, दैवी पदवी स्पर्श करते असा वेळा. ते काळजात उलो मार तुझ्या जेजू, तुझ्या काळजात उलो मार तुझ्या जेजू. त्या वेळा तुम्ही मात म्हणा, मायकर आम्ही कोणी काय म्हणची ना, तुम्ही उलो मारत त्या सुम्याक सोडवून धरा. दोळे दाम आणि उलो मार. तुझ्या काळजात सगळं दुःख तू भायर घाल्या वेळा. तुझे झाडाय पयस सुसूं दी, तुझे झाडाय पयस सुसूं दी, तुझे झाडाय पयस सुसूं दी, तुझे झाडाय पयस सुसूं दी. तुझ्या दोळ्यांतल्या दुका गळटा जाल्यार गळोवन दी, कित्याक तुजी फापसाल्ली काळजां जेजू बरें करते आसा. 10 वर्सां जावन, 20 वर्सां जावन, 8 वर्सां जावन कोणें कितें म्हणलां ती उतरां तुवें जागोवन दवरलाय, जागोवन दवरलाय. कोणा लागीं सांगूंक जायना तसली संगती तुवें जागोवन दवरलाय. आज जेजू म्हणटा, बाये ते भायर घाल, बाबा ते भायर घाल, कित्याक त्या काळजांत हांव येवन रावता. कित्याक तूं देवाचें मंदीर, तूं म्हजें मंदीर जावन आसाय. म्हजो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करते आसा. आज म्हजो आत्मो तुज्या भितर रावोंक आज तुजे काळीज उक्ते करे वेळा जुवांच्या उगडापणांत आज रिव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की तुझ्या काळजाच्या दारार तो उबो आसा, तुझ्या काळजाच्या दारार तो उबो आसा. देवसराक आनी काळोखाच्या पदवेक आनी देवसराच्या पदवेक, नाडीच्या पदवेक खंयची सकत तुका धरला अनपारला जाला, खंयच्या वायट तूं सांपडले जाला, जेजूच्या रक्तांत तुका सुटका आवळा, सुटका, सुटका. सगळे आमच्या दोळे धांप्या आवळा, दोळे धांप्या. काळजांत म्हणटा रावा जेजू, जेजू, जेजू म्हणटा रावा.
पिता तुझ्या घरात शांती समाधान प्राप्त जाऊन द्यायचे दिसा सापडल्या सगळ्या सांगळ्याचा सुटका मिळवून दे 2 वर्षात 1 वर्ष पासपोर्ट घेऊन भवन असाय एकच विजा तुका लागचे ना आज जेजूच्या नावान ते सांगळ तुटान पडून दे वेळा दैवी सगळं जीवितात देव येऊन दे वेळा जेजू आपड सुम्या देवसराच्या काळोखाच्या घरच्या बंद गणित आज बांधला त्या बंद सुटका मिळवून दे वेळा सुटका मिळवून दे वेळा जेजू तू हात लाय आपड जेजू सांगा जेजू म्हणते रावा जेजू गुलाम तुम्हीच म्हणा माईकरांचे नाव जेजू गुलाम जेजूचे नाव वर्ते नाव पदवेचे नाव तुझी वाट उक्ते करचे नाव उला मारते जेजूचे नावा सलवाणी तुका सण नसुदी सलवाणी तुका सण नसुदी खंय असे ते जेजूचे नाव उला मार कांटिन्यू उला मारते राव कांटिन्यू उला मारते रावा सगळी म्हणत जेसू तोंड उक्ते दोन म्हणत जेसू वडल्यान जेसू आपड जेजू तुका हात नाही ते सदनी हात वैर बार आणि जेजूच्या उला मारा कांटिन्यू उला मार तांडुक जेजू म्हणते रवा काही असा त्या स्वतः जेजूच्या उला मार्या वेळा जेजू दोन्ही हात नीट वैर बार डोळे तुझे दाप्या वेळा डोळे तुझे दाप्या वेळा उला मार जेजू सगळ्या आम्ही धीमी घालया येत्या वडा सक्रामेंता म्हणून ते जेजू आम्ही आराधन करूया अर्घ दिव्या सुम्या जेजू क्रिस्ता खरेच तो देव ह्या उंड्या रुपार तुआ आमच्या संगी हाजीर आसाय आज सर पिडेस्तांचेर भुरग्यांचे तरणाट्याचेर ह्या कुटुंबादारांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आमकां सगल्यांक उजवाडाची ती भुरगीं कर आनी तुज तो आमकां आदार दी तूं जावन आसा सत वाटांनी जिवीत आमकां तुज्या वाटेन तूं चलय हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं जेच्या आशिर्वादाक तकले आमी बागूया.